मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपै बाळगी. सुरेख पोयाच्यो हेडलायन्स. घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून काणकोण घरांत रिगलें उदक. काणकोणच्या रवींद्र भवन ते केटीसी बस स्टँडा मजगती पुराय भरलां उदक. कंत्राटदाराच्या घाळपणाक लागून हे जाल्ल्याचे थळाव्यांचे म्हणणे. बारा जूनाक अहमदाबादाच्या सरदार वल्लभभाई पटेल आंतरराष्ट्रीय विमानतळावयल्यान उड्डाण केल्ल्या एअर इंडिया फ्लायटाचो अपघात. 265 जाणांक आयले मरण. या घडणुकेत प्रधानमंत्र्यान उक्तायलें दुःख. बोरी पावसाचे उदक रिगले थळाव्यांच्या घरांनी. सुवातेर आशिल्ली गटारां रस्त्या परस उंच आशिल्ल्यान असल्यो आडमेळी बोरीकारांच्या पावल्या दारांत. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. काल दिसभर घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून काणकोणा घरांत उदक रिगलें. काणकोणच्या रवींद्र भवन ते केटीसी बस स्टँडा मजगती पुराय उदक भरलां. थळाव्यांच्या म्हणण्या प्रमाण कंत्राटदाराच्या घाळपणाक लागून हे जाल्ल्याचे मुखार आयलां. पळयात देविदास गांवकराचो रिपोर्ट. काल जो दिसभर पावस पडलो आणि ताजे नंतर रातीन जो पावसाचो फ्लो वाडलो त्या वेळाचेर काणकोण तालुक्यांतले रवींद्र भवन आणि केटीसी बस स्टँड हांचे मदीं जो पोर्शन आशिल्लो तो भाग सामकोच बुडलो आणि थंयसर एकट्याच्या घराक उदक भरलें. ही एकट्याच्या घराक उदक भरपाचें 1-2 दिसांची घटना न्ही, तर जवळ जवळ 4 ते 5 फावटी हे ताजे कडेन अशा तरेचे इन्सिडेंट्स घडले. हे जावपा फाटलें कारण कितें आसत जाल्यार जेन्ना हे रवींद्र भवन बांदपाक घेतल्या त्या वेळाचेर जो इंजिनियर आशिल्लो त्या इंजिनियरान हांगासर स्पेशल उदका खातीर ड्रेजिंग सिस्टम आशिल्ली ती सिस्टम योग्य तरेन मेंटेन करुना. रवींद्र भवनाच्या फुडें एंट्रन्साचेर जे पायप घालपाक जाय आशिल्ले ते पायप ताणें जवळ 1 फुटाचे धाकटे घातले. खरें म्हटल्यार हांगासर जवळ जवळ 120 म्हणजे 1 मिटराचे चड रुंदीचे पायप जाय आशिल्ले, पूण दुर्दैवान ताणें तें केलेंच ना. आनी त्याच बरोबर रवींद्र भवनाच्या एका बाजून आशिल्ल्या आपल्या जागेन एकट्यान आपल्याक जाय तशी नॅचरल वाटेचेर माती घालून फिलिंग केल्ल्यान हो विशय वाडलो. सद्याक हो विशया लागून चावडी वयले बरेचशे लोक एकठांय जाले आनी ह्या लोकांनी आतां युद्ध पातळीचेर आपूण तरी कितें तरी करतलो, कंप्लेन जावं नाजाल्यार कितें जावं दी अशा स्थितीन आयज जवळ जवळ 9:30 वरांचेर रवींद्र भवना कडेन एकठांय जाले. त्या वेळाचेर डेप्युटी कलेक्टर त्याच बरोबर काणकोणचे आमदार आनी स्पीकर रमेश तवडकर हांगासर एकठांय आयले आनी तांच्यांनी इमिजिएटली PWDक आपयल्या उपरांत हे जे पायप आसा पयलींचे ते पायप काडून थंयसर 120चे पायप घालपाचें प्रोविजन केल्लें आसा. आनीक आयज तें इमिजिएटली विदीन 3 ते 4 वरां भितर काम सुरू करून जवळ जवळ 5 ते 6 दिसां भितर हे जाग्यार पडटलें अशी हांगासर ग्वाही दिल्ली आसा. वाट जी गेले पळय वाट केली पळय रवींद्र भवना वचपाक त्या वाटे पायप आहा एदीनी बारकेली आनी ती थोडी 2 पुरवल आनी 2 वयर आहाय आनी 1 पायपांतल्यान त्या बारक्या पायपांतल्यान उदक वचना. तेन्ना पायप जवळ जवळ 90 पायप घालपा जाय हें ओपन करून, नाजाल्यार एक तर व्हडले मूस टायप करपा जाय, कलवट टायप करपा जाय. त्या शिवाय हें उदक सुकपाना आनी एके घरांत उदक वचपाक बंद जावपाना. आनी रस्तो तें उदक वयर सायडीक उदक उरता पळय हें उदक जवळ पसून कमी जायना, तें उदक सुकपाना. पयलीं बी अशें उदक येतालें पयलें म्हाका जालें 71 वर्सां फस्ट घर म्हागेलें हांगा. हें उदक आसलें तें सगळें शेतांतल्यान वतालें, हें शेत सगळें हें सगळें फिलींग करून रेवन्यू फिलींग करून ते वाटे आसा त्यो सगळे पुरोवन उडयल्यात. मुशी बिशी हांगा मुशी आसा ते आवडेन मुशी पुरयल्यात आनी तुगे सगळें तातूंत लोट हो सगळो चावडे गेलो. करपाचो चावडेन वाटे आसात तें उदक ह्यावटेन वता. म्हणजे रवींद्र भवनाचें काम स्टार्ट केलें तेन्सान प्रॉब्लेम हो? हय तेन्नासान प्रॉब्लेम हो. म्हळ्यार आतां सामकें तेंच्यांनी हें केलां, कितें केलां चावडेन फिलींग केलां. म्हळ्यार एक प्लॉट असो केला तो चावडेन आमचे ते उदराचे हें पळय आसा तेजो कंपाउंड दुरीक आसा फातराचो तो भरून ती लेवल जमीन केला तें उदक सगळें तेच्या फाटल्यान मागे घरा येता. पावसाच्या पयलीं बी म्हाका दिसता असोच ओवरफ्लो जाले तेन्ना ते उल्हास खबरपत्राच्या घरा कशें उदक भरलें आणि काल परत पावस पडलो तर सेम इफेक्ट जालो. आनी जेन्ना आमी मिटींग घेतली आनी इन्स्पेक्शन केलें तेमी म्हाका दिसता PWD आनी ऑफिशल्स ऑफ द म्युन्सिपालिटी कित्याक हांगा पयलीं जाल्यार ती पायपां बारीक आसा आनी त्या पायपाची ती पायप वयर आसा आनी उदक सकयल उरता. सो टेक्निकल पर्सन तो आसा तेणें म्हाका सजेस्ट केला की द ओन्ली रेमेडी हे ओपन केलें जाल्यार तेजे वॉटर फ्लो जावपाक शकता, अदरवायज ते इश्यूज कंटिन्यू उरतलो आनी इट इफेक्ट्स दॅट बिल्डींग एज वेल एज 2 हावजीस. हांव ताका ते ब्रेक करून मोठी पायप घालपाची डायरेक्शन दिता.
सिमिलरली इन द मेन रोड आसा पळय त्या रोडाकय थंय म्हणटा तो थंय क्रॉस हेका थंय इश्यू आसा. सो बोथ वॉर्डर्स आय एम इश्यूइंग रायट नाव. पळयात सभापती रमेश तवडकरान पळोवणी करतकच हाचेर कितें एक्शन घेतले ती. रमबाबाने फाटीच्या पेपरान बाकीचे घायल्ले पावस पयलो जो पावस पडलो त्या वाचेर बरेंच उल्हास बाबाच्या घरांत उदक गेलें. हांव जर फिजिकल पळयलां जाल्यार तो म्हाका मिडिया आनी बाकी सद्या लक्षांत घातलें. परत सेम रिपिटेशन काल जालें आनी रिपिटेशन अंतर्गत रमबाबा स्थानीक कावन्सिलर आणि त्यामुळे आज आम्ही इन्स्पेक्शन करूया ताजेर कितें डिसिजन घेवं. म्हाका दिसता की एक रवींद्र भवन बांदता आसतना म्हणजे एक तर रवींद्र भवनाचे सगळ्या लोकांनी टेक्निकली सारकी ताजेर निर्णय घेवं ना आणि त्यामुळे हो विशय जाला. आणि त्याच बरोबर जे आदले ड्रेनेज जे आसा न्ही ते पूर्णपणे पुरवल्ले आसा जे क्रॉस ड्रेनेज आशिल्ले पळय त्यामुळे ते उदक मोठ्या प्रमाणात स्टोर जायन लक्षांत येता. त्यामुळे आत्ता आमी हांव आनी डेप्युटी कलेक्टर प्रताप बाब आसा आणि बरोबर सायन इन्स्पेक्शन केलें आणि ताका आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा की इमिडिएट जे आसा न्ही डिजास्टर मॅनेजमेंटा जे आसा ऑर्डर पास करून आसा की आत्ताच हांवें एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा न्ही स्वप्नील बाब आसा ताकाय फोन केल्लो आसा की मेजर कॅज्युलिटी जावचे पेक्षा पयलें ताजें घर पडचे पेक्षा किंवा तातूंत घरां उदक ते थांबोवपाक जाय. त्यामुळे तात्काळ आज साकून जेन्ना एक्शन घेवपाचें डायरेक्शन. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. कारवार उटंगराच्या पावसाक लागून सिव्हिल हॉस्पिटलांत उदक रिगलें. तशेंच कारवार ते मंगळूरच्या बोगद्यांत हुंवारावरी परिस्थिती निर्माण जाल्ल्यान सध्या येरादारी खातीर बंद आसा. पळयात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. बोरी पावसाचे उदक थळावो नायक हांच्या घरांत रिगता. सुवातेर आशिल्ली गटरां रस्त्या परस उंच आशिल्ल्यान असल्यो आडमेळी बोरीकारांच्या दारांत पावल्यात. ताच्या घरच्यो वण्टी मातयेच्यो आसात देखून कोसळपाची भिरांत तांणी उक्तायल्या. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी बोरी आसा आतां बोरी जे आसा ते नॅशनल हायवे गटर बांदला आनी गटर बांदला ते रस्त्याची उंच बांदलेली आसा. ताका लागून जे उदक पावसाचें उदक येता ते सगळें रस्त्यान वयता आनी सगळे कडेन भायर वयता. गटरांक उदक वचना ताका लागून रस्त्यार उदक भरलें आनी जो सहयोग नायक जो आसा तागे जे घर आसा ते घराक उदक भरलें आनी तेजे घर जें आसा ते वण्टी आहा त्यो मातयेच्यो आसा त्यो केन्नाय कोसळूंक शकता कित्याक घराक उदक इतलें भरलेलें आसा. हे जे आतां उदक भरता ते आतां पावस पडलेल्याक आतां मे म्हयन्याक पावस पडलो तेन्नाय भरलें पूण तांकां सांगून सुद्दां नॅशनल हायवे काम करिना. जे काम केलां ते गटर उंच बांदल्याक आनी उदक सकयल वता अशें रस्त्यार उदक येता. लोकांक खूब त्रास जातात. ते लोकांक चलून वचूंक मेळना, भुरग्यांक क्रॉस करूंक मेळना अशी हांगा परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां पावस येयलो की उदक सगळें भरता आनी हे जे वर्कर येयल्ले आहा ते सांगता की आमी काम करपाक आयिल्ले म्हणटा पूण
केन्ना काम करतले आनी कशें काम करतले हे लोकांनी घर मोडटलें काम करतले असो लोकांचो प्रश्न आसा. ताका लागून जे बेगीचे बेगीन जे नॅशनल हायवेन जे काम घेतलां ते बेगीन कंप्लीट करचे व्हाळ आसा व्हाळ हय तो व्हाळ वचूंक ना तो व्हाळ पॅक जाल्लो तो वर्स तसोच हां ताका लागून हेंची तर आतां 15 तो आनी भरला मागीर ताका लागून उदक रस्त्यार येता. पूण तुका अशें दिसना की हो गटर बांदता वयर बांदलो दिसना मागीर कशें उदक कशें वतलें. गटारा वाटय दिवन तेणी उदकाक हां मेन म्हणल्यार तें गटार बांदले पण ताका वाट दिवना गटारा उदक वचपाक. उदक भितर वचना हां हां एक किलोमीटर उदक येयला आनी सगळें म्हाज्या घरा उदक गेलें रस्त्यार उदक वचपाक गेलें सगळें उदक वयतालें रातचे 11 सुमार सगळीं हाज्या फुडें येयले आनी 2 शिवाडे येवाळी 2 येती व्हडी येवाळी म्हण चालवाना आमी हाज्या फुडें सगळीं म्हाजी दारां सगळीं मागीर हांवें तेन्ना पुलिसाक फोन केलो म्हणजे रिकॉर्डिंग करतली पुलिसाक फोन केलो पुलिसाक आपयले पुलिसान तिका पुलीस ते पुलीस येयले तेणी व्हिडिओ काडलो पुलिसांनी आतां म्हाका कंप्लेंट तुका आपयला आनी मागीर सायडीचेर फोन केले सायडीचेर ते येयले बावडे तेणी पारे दिले ते पासरे काडले उदक हाडलो भरपूर उदक मला हाडपाली म्हणजे येई फोन हाडपाली येई फोन दिलो ते कोण फोन उबारना खंयच्याक फोन केलो खंयचीय फोन उबारना खंयच्या बी आनी आख्खें उदक म्हाज्या घरा गेलां हें तुमची साडी धांवना मागीर सारकें म्हणून आतां हें सांगता की 10 दीस जाले सांगता अरे पावस येवपाक जालो 1.5 म्हयने जाले तेणी म्हाका बेतराक दिता म्हणलें कांयच करूना आनी धालपर काय पावस असो राव करा म्हणून आज तेणें पळय मनीस राती बॉब मारता म्हणून आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या सीसी कार्ड आसा जेई फोन उबारना जेई फोन उबारना कोण फोन उबारना रातभर आमी मरतात. एक डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे हें जें आसा पळय तें तलाटीक दिल्लें आसा सो तलाटीक घेता आनी आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन करता आनी पळयता कितें एक्चुअल सिट्युएशन कितें आसता आनी PWDचे मनीस येयले आसा तांकां आपयता चंदा परवार तो आनी तेंचे बरोबर कितें सारकें एक्झॅक्ट कितें सिट्युएशन तें पळोवया कित्याक थोडी नेग्लिजिबल गजाली जाता कित्याक ते गटर खंयच्यान बरेच व्हडले गटर बांदला तेंचे सो ओनूच बांदला म्हणटकीर ह्यो असल्यो गजाली जावंक शकता कित्याक तर आतां तुमीच पळयलां आसतलें पणजे स्मार्ट सिटी म्हणटा आमी स्मार्ट सिटी म्हणटा आसतना थंय सुद्दां खंय खंय उदक उरता तें कोतान असले बारीक बारीक इन्सिडंट जर गांवांनी जाले जाल्यार ते सॉर्ट करपा जाय जावं जायना आनी खरेंच वयलें कित्याक फाटल्यान दोंगरच तो सो सगळें उदक सर्रास सगळें सकयल देंवून येता आनी मुखाले सायडीन तें नदीन वचपाचें आनी मुखार शेतांय बी आसा सो मुखार वचपाक ताका वाट आसा फक्त आतां कितें वचून पळोवपा जाय की एक्झॅक्ट हेगेल्याच घरान तें कित्याक खातीर येता आनी जर समज तो म्हणटा तशें थंय जर खंय तरी होल दवरून हें करपा जाय जाल्यार एक नेट बी घालून थंय होल दवरुपा येता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. भलायकी मंत्री आनी सीएमओ मदीं उग्र वादाक लागून आंदोलन आनी व्हड निशेध जाल्ले. शेवटाक मुख्यमंत्र्यान हस्तक्षेप करून विशयाक विराम दिल्लो. पूण आतां सत्तरी वेलफेअर असोसिएशन भलायकी मंत्र्या आड उलोवप्यांचो निशेध करपाक मुखार आयला. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे घेवपाक सोदता सूड अशें म्हणत RGPचो मुखेली मनोज परबान केलो उतरांचो फार. पळयात. म्हाका एक मेसेज येयली हो पोस्टर आउट जाला सत्तरी वेलफेअर असोसिएशनाचो. आतां हो पोस्टर कितें आतां हो वाद एक्चुअली मिटला कसो सीएमान वचोन तो वाद थंय आसा प्रोटेस्ट आहा तो मिटयला पूण विश्वजीत राण्याची जी सूड घेवपाची जी बुद्धी आसा आनी तेचो जो कॅरेक्टर आसा रिवेंज घेवपाचो हो तो कंटिन्यू करता. हे तेणी आतां सत्तरी वेलफेअर असोसिएशन म्हणून कोणाक तरी उबें केलां. आतां कोण तें आमकां खबर ना हे कसलें वेलफेअर आनी कितें कित्याक विश्वजीत राणे इज नोन फॉर दीस. आतां हेतून तेंच्यांनी चलो वाळपय 13 जून संध्याकाळी म्हणजे आयज 4 सुमार तेंच्यांनी दवरला पूण आमकां न्यूज येयला की आयज ते प्लेन क्रॅश जाला तेका लागून ते पोस्टपोन जाला म्हणून. आतां जाला ना आमकां एक्झॅक्ट खबर ना बट हे प्लॅन आसा आयच्या दिसा 13 जुनाक 4 चलो सत्तरी म्हणजे सत्तरी वचोन विश्वजीत राणेक सपोर्ट दिवपाक लागून हे आतां एक असोसिएशन उबें केलां. जेन्ना आमी म्हादयक लागून सत्तरी चलताले तेन्ना हेच विश्वजीत राणेन आपल्या 12 पंचायतीक सत्तरीच्या एक सिंपल ड्राफ्ट कॉमन ड्राफ्ट दिवन आमची पदयात्रा आडोवपाक तेणी कलेक्टराक कंप्लेंट घालपाक ह्या पंचायतींक लायिल्ली. आयज सगळे पंचायती
त्याच्या अंडर आसा, त्याचे गुलाम कशे वावरता, सगळे पंच सरपंच त्याचे गुलाम कशे वावरता, लिटरली गुलाम, मॉडर्न स्लेव्स कशे वावरता. विश्वहितान उठ म्हटल्यार उठपाचें, बस म्हटल्यार बसपाचें, घरा यो म्हटल्यार घरा येवपाचें, घरा वच म्हटल्यार घरा वचपाचें. आनी तेच रितीन आयज हे सत्तरी वेलफेअर असोसिएशन आयज हे विश्वजीत राणेन उबें केला. आनी ते विश्वजीत राणेंक सपोर्ट दिवपाक लागून, विश्वजीत राण्याचे कारनामे आसा, हो एटिट्यूड आसा, हेका प्रोमोट करपाक लागून, हेका तेंको दिवपाक लागून आयज ते हांगा मेळावो करपाचो आसा, सभा करपाचे. आनी जे कोण विश्वहिताच्या अगेन्स्ट उलयता, जे कोणी विश्वहिताच्या अगेन्स्ट उलयला तेंचो निशेध करपाचे आसा. तुमच्या वाळपयच्या हॉस्पिटलानूच पाड पडल्या ती पयलीं पळया, थंयच्यान लोकांक जीएमसीन हाडचें पडटा. तुमची वळख जाता, तुमचे फोन मारल्या बरोबर ते कामां जाता म्हणून तुमकां ते कळनासतलें हे वेलफेअर असोसिएशन वाल्यांक. पूण बाकीच्या लोकांक ते फेस करचें पडटा, बाकीच्या लोकांक आपलो जीव वाटेर दिवचो पडटा, वा बाकीच्या लोकांक तो प्रॉब्लम फेस जाता. कित्याक ते जेन्ना एक पेशंट जीएमसीन वयता तेन्ना सपोज तो बिचोलचो आसलो, नाजाल्यार सांग्या वयलो आसलो, ना आनी खंयचो आसलो, त्याचे जे फॅमिली मेंबर्स आसा तेंच्या वांगडाय तांकां थंय शिफ्ट जावचें पडटा, त्या हॉस्पिटलांनी रावचें पडटा. थंय रावपाक पासून सारकी फॅसिलिटी ना. आनी तशें आसतना तुमी सांगता की तेणी हेल्थ सेक्टर सामकें बरें केलां म्हणून. आनी ते फुडें बरयतात की विश्वजीत राणे सत्तरी तालुक्याचे नेते आहेत, त्यांनी सत्तरी तालुक्याच्या विकासाचे महत्त्वाचे योगदान दिले, अनेक प्रकारच्या चांगल्या सुविधा निर्माण केल्या. विश्वजीत राणे सत्तरीच्या परिवारातीलच एक महत्त्वाचे घटक आहेत. अरे तो परिवारातलो जर घटक आसा जाल्यार तो तुमकां सोडून दोनापावल कित्याक रावता? सिंपल म्हाजो क्वेश्चन आसा, जर तुमच्या परिवारातलो तो घटक आसा, तुमचो फॅमिली मेंबर आसा, जाल्यार तुमकां ते सत्तरीच्या त्या गुडान सोडून, त्या काळोखान सोडून तोच दोनापावल कित्याक रावता? सत्तरी वेलफेअर असोसिएशनान दाखोवचें सत्तरीन ह्या विश्वजीत राणेन कितें डेव्हलपमेंट केला ते. आमी दाखयता तुमकां तेणी कितल्या गांवांनी नेटवर्क ना, कितल्या गांवांनी बसी वचना, कितल्या गांवांनी सादें उदक सारकें येना, आमी दाखयता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भारताची सगळ्यात व्हडली राष्ट्रीय मुई थाई चॅम्पियनशीप 2025 हरियाणाच्या मुई थाई स्पोर्ट्स असोसिएशनान घडोवन हाडली. गोंयच्या शिवम पेडणेकरान हे सर्तीत भांगरा पदक जिखले. गोवा आणि हरियाणा तसेच मणिपूर आणि गोवा मधी जाल्ले सर्तीत गोवा जैतिवंत जाले. गोयच्या शिवम पेडणेकारान राष्ट्रीय मुई थाई चॅम्पियनशीप 2025 भांगरा पदक जिखले. पळयात. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकार, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. फुडले 5 दीस राज्यांत ऑरेंज अलर्ट आसा. गडगड आनी विजेच्या सांगातान कांय सुवातींनी पावस हजेरी लायतलो. IMDन अदमास उक्तायला. येता त्या दिसात कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारे घोळटले. मळबाद कुपा धाडटली. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 30 डिग्री सेल्सियस ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. फुडले 5 दीस राज्यात ऑरेंज अलर्ट. गडगड आनी विजेच्या सांगातान पावस. वेगान वारे घोळपाची शक्यताय. मळबाद कुपा. आयचे तापमान 30 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस्सो.